नमस्कार, कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत। आत पळया आयचे खबरो। पेट्रोल डिझेल दरवाडीचो निषेध करून शिरसीत खासदाराली राज्य सरकाराचे टीकास्त्र। शिरसी पेट्रोल डिझेलची किंमत वाडयिल्ल्या राज्य सरकाराक बरखास्त करू जाय। लोकसभा निवडणुकीत मतदारान कर्नाटक राज्यात काँग्रेसा विरुद्ध मत घालून बीजेपीक सत्तेर हाडला म्हण रागान कर्नाटक काँग्रेस सरकारान पेट्रोल आणि डिझेलाची किंमत वाडोवन तेजो बदलो म्हणून घेवसाठी हे काम केला, असे खासदार विश्वेश्वर हेगडे कागेरी हेमी शिरसीच्या जुन्या बस स्टँडा लागीं जाल्ल्या बृहत आंदोलन सभेत तेमी उलयताले। ರಾಜ್ಯದಲ್ಲ ಜನತೆಗೆ ಒಂದು ಭ್ರಮ ನಿರಸನದ ಆಡಳಿತವನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿದೆ. ಜನ ವಿರೋಧಿಯಾದಂತಹ ಆಡಳಿತವನ್ನ ಈ ಒಂದು ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ನಡೆಸ್ತಾ ಇರೋದನ್ನ ನಾವು ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಜನರ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಂದು ದುಸ್ತರ ಆಗುವಂತಹ ಸ್ಥಿತಿಯನ್ನ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿರ್ಮಿಸ್ತಾ ಇದೆ. ಜನರಿಗೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದಾಗ ಅನೇಕ ಭರವಸೆ, ಅನೇಕ ಹೊಸ ಒಂದು ಆಸೆಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಇಟ್ಟಿದ್ರು. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ರಾಜ್ಯದ ಜನ ತಲೆ ತಗ್ಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ದೇಶದಲ್ಲಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಘನತೆ ಗೌರವ ಕುಂದಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇರೋದನ್ನ ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಡಿ ಕೆ ಶಿವಕುಮಾರ್ ಅವರ ಮೇಲೆ ಆರೋಪ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ರಾಜ್ಯದ ಜನ ಬಿಜೆಪಿಗೆ ಮತ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಮೊನ್ನೆ ಲೋಕಸಭೆ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ದ್ವೇಷದಿಂದ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸಿಟ್ಟನ್ನ ನೀವು ಬೆಲೆ ಏರಿಕೆ ಮೂಲಕ ತೀರಿಸಿಕೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ಮುಂದಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಬಿಜೆಪಿಗೆ ಓಟ್ ಹಾಕ್ತೀರಾ, ನಾವು ಬೆಲೆ ಏರಿಕೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಈ ರೀತಿ ದ್ವೇಷದ ರಾಜಕಾರಣವನ್ನು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಇದು ರಾಜ್ಯದ ಜನರ ಭಾವನೆಗಳನ್ನ ತಿರಸ್ಕಾರ ಮಾಡುವಂತ, ಅಗೌರವದಿಂದ ಜನರ ಭಾವನೆಯನ್ನ ನೋಡುವಂತ ಸರ್ಕಾರ ಇದು. ಹೇಳೋದಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ, ಒಂದು ಬೆಲೆ ಏರಿಕೆ, ಬೆಲೆ ಏರಿಕೆ ಸರ್ಕಾರ, ಇನ್ನೊಂದು ರಾಜ್ಯದ ಕಾನೂನು ಶಾವರಣ. ಇದು ಪ್ರಜಾಪ್ರಭುತ್ವದಲ್ಲಿ ಒಂದು ರಾಜ್ಯದ ಜನತೆಗೆ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಅಪಾಯದ ಮುನ್ಸೂಚನೆ. ಇದು ಎರಡು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ. ನಾವು ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಹೇಳಲಿಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ, ಹನುಮಾನ್ ಚಾಲೀಸ್ ಹೇಳಲಿಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ, ಭಗವದ್ ಧ್ವಜ ಹಾರಿಸ್ಲಿಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ. ಅವರು ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ದಿನ ಬೆಳಗಾದ್ರೆ ನವಾಜ್ ಮಾಡೋದು ನೋಡ್ತೀವಿ, ಕಾನೂನು ಉಲ್ಲಂಘನೆ ಮಾಡೋದು ನೋಡ್ತೀವಿ. ಅಲ್ಲಿ ಅಪರಾಧೀಕರಣ ಬೆಳೀತಿರೋದನ್ನ ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತು ಈ ರೇಣುಕಾ ಸ್ವಾಮಿಯ ಬರ್ಬರ ಹತ್ಯೆಗೆ ಹಿಂದಿರುವಂತ ಮಾನಸಿಕತೆ ಏನು ಅಂದ್ರೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅಪರಾಧಿಗಳಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆ ಕೊಡುತ್ತೆ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದು. कारवार महामार्ग 66च्या चतुर्थपथ IRB असमर्पक कामगारी विरुद्ध अमदळीत रस्ता रोखो। कारवार राष्ट्रीय महामार्ग 66चेर अर्धवट आणि असमर्पक कामगिरीचो विरोध करून कारवार तालुक्याच्या अमदळी ग्रामस्थान राष्ट्रीय महामार्ग आडोवन IRB company विरोधात आंदोलन केले। रस्त्यार अर्धमर्ध कामगिरी करून तशेंच सोडिल्ल्या IRB कंपनीच्या निर्लक्षपणान अपघात जातीर आसात, तरी पण IRB कंपनीचे अधिकारी जागृत जावचे ना हे पळोवन आक्रोशीत जाल्ल्या स्थानिकान रस्ता रोको करून बरोच वेळपर्यंत दोन्ही बाजूची वाहनां आडोवन दवरून रस्त्यार वाहनाची रांग लागिल्ली। घटनास्थळार पोलिसांनी येवन मध्यस्थीसाठी आंदोलनकर्त्याले मन वळोवचे प्रयत्न केले, पण आंदोलनकर्त्यान IRB अधिकारी घटनास्थळार येवन उतर दितपर्यंत कशेंच आंदोलन फाटीं घेतलें ना। नंतर IRBच्या संबंधित अधिकाऱ्यांनी येवन आश्वासन दितरेत आंदोलनकर्त्यान रस्ता खुला केला आणि तात्पुरतीक आंदोलन फाटीं घेतला अशें प्रसार माध्यमाक कळयलां। ಸರ್ಕಾರಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಯಾರ್ದು ಖಾಸಗಿ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ಜನರದ್ದು ಅಥವಾ ನಾನು ಕೆಲಸ ಮಾಡೋದಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಜೀವಕ್ಕೆ ತೊಂದರೆ ಆಗದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನೋಡ್ಕೋಬೇಕಾಗಿತ್ತು. ನಿಮ್ಮದು ಕರ್ತವ್ಯ, ನಮ್ಮದು ಕರ್ತವ್ಯ. ಅವ್ರು ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಈಗ ನಾವು ವೈಯಕ್ತಿಕ ಕಾರಣಕ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಅಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಆಗ್ತಕ್ಕಂಥ ಅನಾಹುತ ತಡೆಗಟ್ಟಕ್ಕಂಥ ಉದ್ದೇಶ ಇದೆ. ನಾನು 30ರೊಳಗೆ ಆದ್ರೆ ಮಾಡಬೇಕು, ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ 100% ಏನಾರ ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ನೀವು ಆರೋಪಿ ಇರ್ತೀರ ಸರ್. ಅದು ಪ್ರತಿಯೊಂದ್ಸಲ ಹೇಳ್ತಿದ್ದಾರೆ ಸರ್. ಅವ್ರು ಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಇವ್ರು ನಾನು ಕರ್ಕೊಂಡು ರೈಟಿಂಗ್ ತಗೊಂಡ್ಬಿಡ್ತೀನಿ, ನಾನು ಈ ಸಲ ಬಿಡುದಿಲ್ಲ ಅವ್ರನ್ನ. ನೀರಿನ ಟೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಅಂತಿದೆಯಲ್ಲ, ಎಷ್ಟು ವರ್ಷದಿಂದ ನೀರಿನ ಟೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಹೇಳು. ಹಳಿ ಪೈಪ್ ಇಲ್ಲಿ ಹೋಗಿದೆ, ಈಗ ಹೊಸ ಪೈಪ್ ಯಾಕೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿರಿ? ಅದು ಆಮೇಲೆ ನಿಂತ್ಕೊ, ಮತ್ತೆ ಗಾಡಿ ಬಿಡ್ರಿ, ಆಮೇಲೆ ಮಾತಾಡೋಣ. ತೆಗಿರಿಪ್ಪ ಅದು. ನಮ್ಮ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ನೀವು ಮಾತಾಡ್ಕೊಬೇಡಿ, ನೀವೆಲ್ಲ ಏನೇನು ಮಾತಾಡ್ಬೇಕು. कारवारच्या राष्ट्रीय महामार्ग 66 चित्ताकुला ते माजाळीपर्यंत विद्युत दीपाची व्यवस्था करची मागणी. कारवार कारवारच्या राष्ट्रीय महामार्ग चित्ताकुला ते माजाळी गोंय सीमेरपर्यंत विद्युत दिव्याची व्यवस्था ना, तेजेन रस्त्यार अपघात जावची संख्या वाडत आसा. ह्या रस्त्यार बरेच तशे अपघात जावन जीव गमयिल्ली उदाहरणां आसात. खुबशे लोक अपघातात अपंग जाल्ले आसात. तशेंच रात्रीन ह्या रस्त्यार गोरवां गोठिल्ल्यान विद्युत व्यवस्था ना जावन मुख्या जनावरांनी अपघात आनी मृत्यूचें प्रमाण जातीर आसात. म्हूण 13 जुनाक जिल्ल्याचे खासदार विश्वेश्वर हेगडे कागेरी हेमका बीजेपी ग्रामीण युवा मोर्चाचे अध्यक्ष चित्ताकुलाचे वैभव रामकृष्ण नायक हे मी निवेदन दिला. कारवारचे दुर्दैव हेच की काळी पुलार सुद्धा विद्युत व्यवस्था ना, ब्रिजाच्या दोन्ही तोकार लायट आसात, मध्ये मात्र काळोख. प्रशासनाक कितले तरी विनवणी केली तरी प्रशासन कानमनार घेयना अशें सार्वजनिक वलयात चर्चा जाता. पळोवया ह्या निवेदनान तरी चित्ताकुला ते माजाळी रस्त्याचे भाग खुलता काय कितें हेजेर सार्वजनिकांचें लक्ष आसा. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगमस्थान, निसर्ग सौंदर्यान नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्याले भविष्य घडवचे विद्यास्थान Amrita Vidyalaya. Affiliated to CBSE affiliation number 830173. Admission सुरू आसा. Nursery, pre KG, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळात सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्याले भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि corridor, computer lab, science lab, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382 266598, मोबाईल नंबर 9480 789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हांगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी Karwar plus Konkani news channel subscribe करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.